बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमचे सौम्य जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्माचो एक गोड तुमचे सोबे असो. पण तुमचे सभ्य असो. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र तीन फावो ते पोरी वांटो दिवचे खातीर आमची बाका ओळखून घेवया. अवभाग्य सर्ववेदा देवक आणि तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सरून सांगता, मनाचेतून तडाव सारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हेका सौभाग्यान सदांचो कर मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोपदवेदार देव आमची काकूळ करून आणि आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळ सोमिया क्रिस्ता काकूळ क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूळ सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. मोहार बापा, मोडलोलो संसार तुझ्या पुताच्या आर्दनपणा वरवीं तुवें उबारलाय. पातकाच्या कुलमपणांतली तुवें आमकां सोडयलय. तोशी सासणाचें सूख पळोवन आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं उत्पत्तीच्या पुस्तकाकडे वाचत त्या दिसांनी सागो मोडलो आणि आपल्या दोघा बायला आणि आपल्या दोघा चाकरांनी आणि आपल्या इकरा भुरग्यांक घेऊन ताणे साकोबाचो व्हाळ उतरलो. ताणे ताका पोलतोडी धाडली आणि उपरांत आपले असले नासले तितले धाडले आणि आपूण एकलोच रावलो. उजवाडा पर्यंत दोन एकलो ताचे कडेन लढाई करून आसलो आणि साकोबाचे सैत वरून जायना ते पळोवन ताणें ताच्या सांगलाक हात घालो आणि ताच्या कडेन लढाई करतना साकोबाच्या सांगाचे हात भायर सरले. तेन्ना ताणें म्हणले, आतां म्हाका वचूं दी, कित्याक दीस उजवाडटलो. पूण साकोबान सबाब दिलो, तुवें म्हजेर आशिर्वाद घाल्या बगर हांव तुका वचूंक दिवचो ना. त्या मनशान ताका विचारले, तुजें नांव कितें? ताणें जबाब दिलो, साको. त्या मनशान म्हणले, तुका ह्या फुडें साको म्हणची ना, पूण इस्रायल, कित्याक देव लागीं झुजून तुवें आपूण बळीस म्हूण दाखयलो आनी मनशाचे वेळी तूं जैत व्हरतलो. तेन्ना साकोबान अशी विनंती केली, उपकार करून तुजें नांव म्हाका सांग. पूण ताणें जबाब दिलो, तूं म्हजें नांव कित्याक विचारताय? आनी थंयच ताणें ताचेर आशिर्वाद घालो. साकोबान त्या जाग्यार पेनियल म्हूण नांव दवरलें, कित्याक हांवें देवाक
सुरवाचे मांस खायना कित्याक ताणें जाकोबाच्या सांगलाच्या शिरांतार हात घालो. देवाचे उतर हे. देवाचे वडदकार. सभा, तुझे दर्शन घेऊन आम्ही दादोशी जातल्या. तुझे दर्शन घेऊन आम्ही दादोशी जातल्या. सर्वेस्परा बऱ्या काळजाची मागणी आहे. म्हजी प्रार्थना ऐकून घे. म्हजी विनवणी तू कान दी. म्हज्या ओटाचेर फटना लबाडिना. सभा, तुझे दर्शन घेऊन आम्ही दादोशी जातल्या. तू म्हाका दितलोय फावो तो निवाडो. सत्य तुझ्या दोळ्या मुखार उक्ते. म्हज्या काळजाचो ठाव घे. रातचो म्हजी चवकशी करूंक घे. म्हाका कसाक लावून तपासूंक काड. म्हजें कितेंच वायट तुका मेळचें ना. सभा, तुझें दर्शन घेऊन आमी दादोशी जातल्या. हो पळय हांव वाचता तुका उलो मारता. तूं म्हाका साथ दिताय. देवा म्हाका कान दी. म्हजी उतरां चीक दिवनाय. तुका शेतां येतल्यान तूं निवारताय. तर तुजो व्हड मोग आतां सगळे मसाक दाखय. सभा, तुझें दर्शन घेऊन आमी दादोशी जातल्या. तुज्या दोळ्यांतले भावले वरी तूं म्हाका राख. तुज्या पांगट्याचे सावळेक म्हाका लिपय. हांव जाल्यार प्रामाणीकपणान चलोन तुजी मुखामळ भोगूंक पावतलो. आनी म्हजे दोळे उगडना. तुजें दर्शन घेऊन दादोशी जातलो. सभा, तुजें दर्शन घेऊन आमी दादोशी जातल्या. उद्गार. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. सोमी म्हणटा हांव बरो गवळी. हांव म्हज्याक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखता. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्po तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सभे आसूं. आनी देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. अध्याय 9 32 ते 38. देवचार बसलेल्या एका मुन्यान जेजू सोशी घालून आयली आनी देवचार काडटोच म्हणून उलयलो आनी लोकांक अजब जावन म्हणले, इस्रायलांत अशें केन्नाच देखूंक ना. पूण फारिसांव म्हणूंक लागले, हो देवचाराच्या प्रधानावतेची देवचार काडटा. शिकयत सर्गीच्या राजाचे शुभ मान भरलोटी आनी सर्व जिन्साचो पिडारो बरो करीत सगळ्या नगरांनी गांवांनी जेजू भोंवतालो आनी परचेक पळोवन चुकचूक जालो. कित्याक ती दगवताली आनी गवळी नसलेले मेंढरा भाशेन बाबडी कशी जाली. तेन्ना आपल्या शिसांक ताणें म्हणलें, पीक धरपूं पूण वावरांनी थोडे. देखून पिकाच्या दोनया लागीं लवणे मळणे वावरांनी घालून मागात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगा भाव भयणो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी खेरीत आयकला कशे तरेन जाकोब देवा सांगाता झुजता. खेरीत जाकोब सर्वेस्परा देवा ताका अनुभव एक ताण आनी भूक लागली आनी देखून ताचे ती प्रक्रिया जी आसा आयचे खेरीत जबाब जो आसा स्तोत्र जे आसा ताचे आमकां ती म्हायती आनी कल्पना दिता. तुजें दर्शन घेवन हांव दादोशी जातलो. म्हळ्यार देवाचें दर्शन देवाची वळख मेळोन जाकोब देवा सांगाता खेरीत झुजता. कित्याक देव ताका आपली खरी वळख दिना आनी म्हणूनच जेन्ना ती पुरी रात पुरो दीस ते झुजल्या उपरांत शेवटी देव ताका आशिर्वाद दिता. खेरीत ताचे ते प्रयत्न, ताचे ती धडपड, ताची तळमळ देवाची वळख फावो जावन देवाक मानवता आनी म्हणूनच त्या जाग्यार तो नांव दवरता बेथेल. बेथेल म्हळ्यार देवाचें घर, देवाची आस्त. आनी त्याच बरोबर देव ताका आशिर्वाद दिता.
ताचें नांव जाकोब, ताचें नांव कितें जाता इस्रायल. खेरीत देव ताका वेंचून काडटा आनी त्या उपरांत आख्खे परचेक जाकोबाच्या नांवान इस्रायल वर्सा अशी आमी वळखतात. आनी म्हणूनच ताचें नांव ताची ती खूब देव ताका आपल्या खेरीत दर्शनांत दवरता. जेन्ना जेन्ना मोगाक लागून आमी देवाक अशे तरेन सोदतले, देवाक अशे तरेन तळमळतले, तेन्ना देव आमकांय निराश करूचो ना, आपली खरी वळख आमकां फावो करतलो. आयच्या शुभवर्तमान हांव आयकता जेन्ना जेजू वेगवेगळ्या गांवांनी नगरांनी सर्गेचें राज परगटूंक वयता, ताका वेगवेगळे तरेचो अनुभव मेळटा. लोक कशे भाशेन ताका रावता ताचे वरवीं देवाची कृपा आनी आशिर्वाद वा देवाचे आसले अनुभव आनी जेजू वरवीं जायते लोक ते अनुभवतात जेन्ना तो देवचार काडटा, पिडा रोग बरे करता. पूण त्याच बरोबर ताका विरोधी मेळटा. फारिझे आनी अशे थोडे लोक आसात की जेजू जें कितें बरें करता तें तांकां मानना, तें तांकां कळोवंक जायना. म्हणून ते कितें म्हणटात ताचेर आरोप करतात की हो देवचाराच्या प्रधाना विशीं वरवीं देवचार काडटा. म्हळ्यार जें कितें जेजू बरें करता ताका तांचो विरोध आसता. पूण जेजू थांबना, आपूण जें कितें बरें करता तें चालूच दवरता. जायतो ताका विरोध मेळ्ळो तरी तो फाटीं सरना. तो सगळ्यांक देवाच्या मोगाचो आनी देवाच्या आसण्याचो अनुभव दिता. खरेंच देव तांचे सगळें आसा म्हणून तो दाखयता जेन्ना देवचार भायर काडटा, पिडा रोग बरे करता. जायत्या लोकांक वेगवेगळे तरेन आपल्या उतरांनी करण्या वरवीं देवाचें दर्शन दिता. अशे तरेन जेजू हे देवाचे सर्गेच्या राजाचो वावर फुडें चालू दवरता. म्हणून आपल्या शिसांक ताची जाणीव करून दिता. पीक खूब आसा, म्हणजे खूब वावर आसा, पूण वावरांनी थोडे. आनी म्हणून आमी मागोवंक जाय. जेजू जेन्ना ही उतरां वापरता, जेजू आपयता की आपल्या कार्यांत सहभागी जावन ताच्या काळजांनी मना सारकी जावन जायत्या तरणाट्यांची, जायत्या तरणाट्यांची गरज आसा. जावं याज्ञीकपणान, जावं माद्रीपणान, जावं लौकीक रुपान सर्गेच्या राजाचो वावर हो सदांच चालू दवरूंक आमच्या जण जबाबदारी. आनी म्हणून आमी मागोवंक जाय. मागोवंक की आमची काळजां मनान जेजूच्या काळजा सारकी जावं आनी आमच्या जिविता वरवीं आमी तो वावर चालू दवरूंक, आमच्या कर्म्या वरवीं आनी उतरां वरवीं चालू दवरूंक आमकां देवाच्या कृपेची गरज. तर ह्याच देण्या पासून आमी साथ मागुया. गीत घेऊया C20. Kalvaraco onadaka vedece pora atanzata tuzos magarno tavejoita taka ekvarta igras mata म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोपत वेळा देव बाबा मारता तसले जावं म्हाका ते तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या पानाखाली मेळ्ळें. आमच्या नगी पोसवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा आमचे बाबा, तुजे नांवाच्या मनात आमी भेटयता ते बळी वरवीं आमची वंदस्कानां नितोळ जावं आनी सोगीचे सूख सोडचे आमचे प्रयत्न तिसातीस ओदीक सफल कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय वता. सर्वेस्परा आमचे देवाक दिनवासुया. गोंयाचे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोद वेदरा आनी सासनाचे देवा, सोर्पकाळी आनी सोर्पताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ
आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलाय नितीन ताका शिकार दिली पूण क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलो ताचे उद्देशी देवतो आनी सगळीचो सगळो करपाक तुजी तोड वयलो वाकांतान तांचे संगाती आमचे दाडे मेलो आमी तुजी स्तुती गायतांव पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पत स्वर्ग आनी संवसार पला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत सय सय सर्वेस्पराचे नाम येता ताका सय उत्सर्गीत सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यान हाडून ही रेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन पोस्ट मारून सोसून वेचे आदी ताणी उंडलो घेतलो तुका दिवसलो तो मोडलो तो आपल्या सिसान धरलो आनी मोडले ओ तुमी समेस्त दिया आनी काया ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची तेज पोरी जेवण घालतोच ताणी काळज घेतली तुव्या तुका नव्या दिवसलो ती आपल्या सिसान दिली आनी मोडे तुमी समेस्त दिया आनी हातले पिया ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासणी कुराराची ही रगत पातकांची बोगसवणी मिरच्या तुमचे पासो आनी समेस्त मनशा पासो ते वारोतले ही म्हज्या उगडासा वरात बाबताचो परगोटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरपता तुझे पुढाचे अनपण आमी परगडटा तुझ्या येण्याक आमी अत्रेकता बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उलो आनी ही सोदवणेची कास तुका समर्पिता तुजी मुखार येवन आनी तुजी सेवा कर आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिवसता आनी जेसूची कूड आनी रोग सेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकताय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता सोमेश्वरा आगे पृथ्वीचे क्रिस्ताव तुजे कोसलेचो उदास कर आनी लिव आमच्या वागड बाबा देख आमच्या गवी बाबा आनी सगळ्या यात्रिक वर्गा बाबा आपले तुमकां बरें पुनर्जीवनाचो पूर्वसो मेल्ल्यान ते आमच्या भावनांची काबूल कर तांकां आनी तुजे चितली मेल्या समेस्ता तुजी परजोळी मुखार फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां बरे देवाची माये सांगाती भाग्यवान सुजयेचो कोली भाग्यवान धर्मदुदा भाग्यवान जूड भाग्यवान एंटनी भाग्यवान फ्रांसीस आनी सर्व काही तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वाडपदी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्तांच्या मुद्दा वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपद वेदार बापा सोड वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनात आमीन आमच्या सोडवणाराची आज्ञा म्हणून धरून ताणेच शिकवला तातूंत धीर घेवून म्हणूया आमच्या बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र
तुझे राज आमकां तुजी खोशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपतो पुरायचायेचो आमकां दी आनी आमी आमचे इस्रायला चिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणे पुडो दिवं नाका वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सोडू वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोवेस्तकाय आमकां दी सोगीच्या सुख आनी आमच्या सोदोडणारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भविश्यांत उतरता तो आमकां तुजे उदार प्रकृती सोब आकांत्रेक सुटय आनी सोब आकांत्रेक वाटाय कित्याक रसती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सौम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर रोय पूण तुजे पवित्र सुगेचो भावादाश्चर दिश्ट काड आनी तुजे उशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकूण सांबाळ जो जियेताय आनी रासूर चलयताय सासणाच्या सासणांत आमीन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोबी आसो आनी तुमचे सोबे आसूं एकामेकांक शांती दियात देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडिल्ले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडिल्ले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडिल्ले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीचे जेवणाक आपयला ती सुबाही सौम्या तुवें म्हजे तरेच्या म्हाका पावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली गीत घेवया D4 प्रार्थोया बापा येद्या वरदया दिनी आनी तुवें आमकां बरयले सासणाच्या जिवितांची देणी आमकां सोडे मेळो आनी आमी तुका निरंतरी मागणो ही आमी मागता जेसू क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं आमीन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो आनी तुमचे सोबे आसूं सोरपद वेदार देव पाप पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो आमीन वाचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे बडकर सतत निभोगता फिरगे